Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Okay. जोड़ बघा प्रेज गॉड. जोड़ बघा दिसत आहे. दिसत आपल्याला बरी गॉड. प्रेज गॉड. ओके. आता सकाळी तुम्ही देवाचे उतर ऐकता ते गोष्ट उलयतना तुमका सगळे सजवला न्हू. प्रेज गॉड. किती शिकला तुम्ही? किती शिकला? देवाची ओळख मिळाल्या. प्रेज गॉड. ओके. आता आमका देवाक ओळखूंक जाय जाल्यार आमी कशे भाशेन ओळखूंक शकता? आमका समज देवाक ओळखूंक जाय जाल्यार आमी देवाक ओळखूंक कशे शकता? देवा कडेन उलोवंक जाय. प्रेज गॉड. ओके. देवाक आमी ओळखूंक जाय जाल्यार कशे भाशेन ओळखूंक शकता? कोणाक खबर आसा? देवाचे उतर वाचूंक जाय. प्रेज गॉड. पळय आमकां आमी ल्हान आसतना आमकां देवाक ओळखूंक कशें जाय तें आमी एक्चुअली नियाळ करूंक ना. ताका लागून खबर ना. आमी जे वस्तू शिकता वा जे वस्तूचेर आमी नियाळ करता तेन्नाच ती आमकां ती वस्त आमी शिकता तेजेर आमकां जाणव येता आनी आमकां तेजे बद्दल आमकां शिकोवंक आमकां मेळटा. प्रेज गॉड. सो देवाक तरी आमकां ओळखूंक जाय जाल्यार देवाच्या उतरानूच आमकां ओळख मेळटा. प्रेज गॉड. एक एग्जांपल दिता. सिंपल एग्जांपल. ओके. माझ्या डॅडी न्हू सगळे काम 8 नांव ओळखता. हिंगा सेम जाता आसता. कोणाक जॉन नांव आयकलां तुमी न्हू? जॉन म्हणटा नाजाल्यार कितें म्हणटा न्हू? प्रेज गॉड. म्हणटा की ना आतां एंटनी नांव कितें म्हणटा? आतून. सारकें? प्रेज गॉड. सो हांव म्हाका कितें गव्हर्मेंटाचें डॉक्युमेंट जाय आसलो आनी हांव त्या गव्हर्मेंटाच्या ऑफिसांत गेलो. प्रेज गॉड. गव्हर्मेंटाच्या ऑफिसांत गेलो आनी गव्हर्मेंटाच्या ऑफिसांत म्हाका विचारलें डॅडीचें नांव कितें? आपणें जोजो और दुसरे भाशेन जॉन. प्रेज गॉड. सो ते कितें म्हणटाले तूं बरें तेजें नांव पूण ताका सपोर्टींग डॉक्युमेंट लाय. कसलें डॉक्युमेंट? बर्थ सर्टिफिकेट मागता न्हू गव्हर्मेंट हेचेर. बर्थ सर्टिफिकेट मागता तेजेर डॉक्युमेंट मागता. आतां तुका समज कोणाक कितें जाय लायसन्साची कॉपी लायसन्स कार्डाची कितें जाय जाल्यार तूं वचून तिंगा नांव बरयता जाल्यार सपोर्टींग डॉक्युमेंट लावचो पडटा. सारकें? प्रेज गॉड. सो म्हाका ऑफिसांत म्हणल्यार तूं तें नांव बरय आनी आपल्या बर्थ सर्टिफिकेट तें पळय तूं पळय नांव बरयलें तें मॅच जातलें. प्रेज गॉड. सो हांवें म्हाज्या डॅडीचें नांव बरयलें आनी हांव ती सर्टिफिकेट बर्थ सर्टिफिकेट हाडून गेलो. प्रेज गॉड. पूण बर्थ सर्टिफिकेट हाडून गेलो सगळे म्हाजे डॅडी वखद जॉन डिसूजा पूण तेजें नांव जुआन डिसूजा. प्रेज गॉड. हांव म्हणटा जॉन डिसूजा पूण नांव सारकें कितें? जुआन. नांव सारकें डॉक्युमेंटाचेर बरयलें आहा तें म्हत्व आहा वो हांव म्हणटा तेजें म्हत्व आहा? बरयलें आहा. प्रेज गॉड. सारकें? एक सिंपल उदाहरण. आतां हांव तरी म्हणटा देवाक वळखता आनी बरयलें उतरां प्रमाणें देवाची म्हाका उणव ना जाल्यार हांव सोजमोन हांव देवाक वळखता पूण खऱ्या म्हणल्यार हांव खरो देव उतर ना म्हणून हांव वळखोंक पावना. प्रेज गॉड. जे भाशेन बर्थ सर्टिफिकेट सगळें बरयलें आसता तेजें नांव तो खून जाला तिका डेट ऑफ बर्थ सगळे डॉक्युमेंट तेजेर आसता न्हू. ते भाशेन बायबल म्हणल्यार देवाची देवाक आमी वळखोंक खरे करून वळखोंक पावता. प्रेज गॉड. सो आमची कितली मागणी जावं कशी मागणी जावं पूण जी मागणी आमी करता जी मागणी आमी म्हणटा ती फकत ती बायबलाचेर पळय बरयलेलें आसा तेजे प्रमाणें ना जाल्यार आमचे मागणें सारकें
प्रेज गॉड. जे भाशेन म्हाका ऑप्शनल म्हणल्यार तूं बरयलें तें नांव आनी बर्थ सर्टिफिकेट दुसरें आहा. प्रेज गॉड. तूं तें घेवचो जाता न्हू. सो आमी आमच्या देवा बापाक वयता आनी आमी बरयलेलें आहा प्रमाणे आमचें उतर जायना आनी ते भाशेन आमी आमचें चिंतप जायना आनी ते भाशेन आमी वागयना जाल्यार आमी देवाक वळखता म्हणटा पूण आमी एक्चुअली खरें देवाक वळखूंक पावना. प्रेज गॉड. आनी हे भाशेन ह्या कारणाक लागून आमच्या जिवितांत आमी मागणी करता, आमी हिंगा वयता थिंगा वयता पण आमच्या जिवितांत त्या जाग्यार आमी बरोबरी पळोवंक शकता ती आमी बरोबरी पळोवंक पावना. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. कोणाक जे म्हणटा तितल्यानी म्हणपाचें हालेलुया. कळ्ळें? प्रेज गॉड. आतां बरे भाशेन तुमी आयकोंक जाय. जें येता म्हणल्यार बरी खबर न्हू. आमी आयकता ती देवाची उतरां प्रमाणे बरी खबर. तुमकां कितें जाय? आयकोंक जाय देवाच्या उतरां प्रमाणे देवा ओ पण सगळ्यांक म्हणटाले न्हू आमी मिसाक येता आनी शेतमाव कितें सांगता तें खबर ना. सारकें न्हू. एक म्हणल्यार तो कारण आमचें नाची जें जावन आमी सातांक मिसाक येता. सारकें. प्रेज गॉड. तें कितें जालें? देवाच्या उतरां प्रमाणे आमकां देवा बापाची जमवाय मेळटाली ती देवस्थानां सोडून येयली. प्रेज गॉड. आतां आमी आतां शिकला न्हू तेजेरूच एक नियाळ करया. ओके. आमी चड शिकपाक तें एक्चुअली मनशाक सगळें फास्ट जाय. सारकें. मनशाक सगळें फास्ट जाय न्हू. आतां जाय सारकें न्हू. पण देव कितें मोगाळ म्हणजे कितें? पासियन्स, सुसेगाद. प्रेज गॉड. आमकां सुसेगाद जें जाय पण देवा कडल्यान आमकां फास्ट जाय. सारकें. पण आमी देवा भाशेन जायना सुसेगाद. कित्याक देव म्हणल्यार पासियन्स. देव म्हणल्यार मोग. सारकें. प्रेज गॉड. ओके. आतां आमी म्हणटाले न्हू दोंगराक कितें म्हणलां? कोण सांगूंक शकता? ऊट आनी दर्यान असो पड. सारकें. प्रेज गॉड. दोंगर म्हणल्यार कितें? आमचे जिवितांत आडखळी आसा, आमच्या जिवितांत वायट आसा, आमच्या जिवितांत वाकड सारकें ना, वाकड्या पडला. सारकें. प्रेज गॉड. आनी आमी हें शिकलें की देवान आमकां मनशांक आपले भाशेन रचलें. सारकें. शिकला न्हू. देवान आमकां वेगवेगळे रचूंक ना पण आपलेच भाशेन रचलें. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. ओके. देवाक केन्ना आडखळ येयलें काय? केन्ना आयकलां देवाक केन्ना आडखळ येयलें? देवान केन्ना आडखळ चलयल्या वा पळयल्या? प्रेज गॉड. ओके. आमी न्हू जेनेसिस 1 कोण वाचता? बायबलान फर्स्ट बूक आनी फर्स्ट 3 आमी वर्डी वाचल्या. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. ओके. आतां ती स्लो वाचतली आनी सगळी आमी कितें करतली म्हणटली. प्रेज गॉड. बस. ओके. देवान म्हणलें उजवाड जावं. जेनेसिस 1:1 देवान स्वर्ग आनी पृथ्वी रचली. पूण पृथ्वीक आकार नाशिल्लो. सोंबीर कालोखांत उरलेलो आनी देवाची शक्ती उदकां वयर वचताली. प्रेज गॉड. आतां ओरंग म्हणजे पयलें. ओके.
सॅटिस्फाईड सगळे सुरू जावच्या पयलीं बरोवपाक आसा जे स्टार्टिंग कितें जालें वाचत तरी म्हणटा बरोवपाक औरंगाबाद देवान स्वर्ग आणि पृथ्वी रोजली ओके बरोवपाक आसा देवान स्वर्ग आनी पृथ्वी रोचली स्वर्ग आनी पृथ्वी रोचली प्रेज गॉड फुडें पूर्ण पृथ्वी आकार नाशिल्लो अच्छा सोंबीर देव आता स्वर्ग आनी पृथ्वी रोचता पृथ्वी आकार नाशिल्लो हे आमकां कितें सांगता देव कितें पळयता पृथ्वी सगळी सारकी आसा पळयता कितें पळयता आकार नाशिल्लो मागीर सोंबीर काळोखान बुडलो सोंबीर काळोखान बुडलो कोण पळयता देव पळयता सारकें औरंगाबाद देव पळयता काळोख आसा पृथ्वी आकार ना सगळे हिंगा थिंगा पडला सारकें आमच्या जिवितांत तशें जाता वय वय देव पयले फावटी स्वर्ग आनी संवसार म्हणजे पृथ्वी घडोवन हाडटा आनी पृथ्वी पळय घडोवन हाडटा तेन्ना देवा म्हाका कितें पळयता तो देव कितें पळयता सगळें जाणां प्रेज गॉड देवान आमकां आपले भाशेन रोचल्या वय की ना सारकें प्रेज गॉड आतां देव कितें पळयता कांयच फाऱ्याक ना आमच्या जिवितांत अशें येता की ना आमच्या जिवितांत सगळ्यो वस्तू फाऱ्याक आसता ना प्रेज गॉड सो स्टार्टिंग सान देव आमकां शिकयता देवानी हे सिच्युएशन म्हणजे हे पळय आडकोडी देवानी फेस केल्या प्रेज गॉड आमकां दिसता देव म्हणतो तेणें हें वायट केलां स्वर्ग आनी पृथ्वी रेडी रायट पण देव कितें म्हणटा स्टार्टिंग सान सगळे थाऱ्याक नासले प्रेज गॉड सो आमी ह्या जाग्यार आतां बसल्या जायते बरे थोड्यो वस्तू थाऱ्याक ना कोणाक पेट्रोलाची गरज करेक्ट कोणाक पयशाची गरज कोणाक जिवितांत कुटुंबा उद्देशीची गरज सारकें आहा की ना प्रेज गॉड आहा अशी वस्तू थाऱ्याक वस्तू आहा सगळ्यांची जिवितांत सगळी थाऱ्याक वस्तू आसा प्रेज गॉड कोणाच्या जिवितांत ना कोणाच्या जिवितांत वस्तू थाऱ्याक ना आतां प्रेज गॉड ओके आता जो देव म्हणटा पृथ्वी आनी पृथ्वी पळय वचता तेन्ना वस्तू आकार नासल्यो सारकें प्रेज गॉड आतां देव पळय कितें करता कित्याक देवान आमकां आपले भाशेन वचल्या जाल्यार देवा भाशेन आमी वागूंक जाय चलोवंक जाय वयली ना आमकां समज देवान आपले भाशेन वचल्या जाल्यार आमकां देवाचे भाशेन वागोवंक जाय की ना प्रेज गॉड देवान आमकां आपले भाशेन वचल्या वय देवा भाशेन आमकां वागपाक जाय की ना जाय न्हू प्रेज गॉड आतां देवाचें उदाहरण पळया देवान कशें केलें आनी ते कशें आमी शिकया दिसा दिसपटे देवा भाशेन वागपाक प्रेज गॉड सिंपल देवा भाशेन आमी जर उलोवंक जाय जाल्यार देवाचें उदाहरण आमी पळया देव खरें म्हणल्यार देव कोण आनी देव कसो वागता प्रेज गॉड समजलें ओके बस सर नो सेकंड पृथ्वी आकार नाशिल्लो सोंबीर काळोखान बुडलो आनी देवाची शक्ती उदका वयर वचताली प्रेज गॉड
अच्छा देवाची शक्ती वय उदका वयर वसता तो कोण पवित्र प्रेज गॉड देवाची शक्ती उदका वयर वसता ती कोण पवित्र फुडें देवान देवा म्हणलें उजवाड जावं उजवाड जाव कितें म्हणलें उजवाड जावं देवा प्रेज गॉड देवान कितें म्हणलें सो देव हितून आमकां कितें वाटूंक शकता आमी कितें म्हणटा आमच्या जिवितांत काळोख आसा आमच्या जिवितांत हे सारकें ना तें सारकें ना वो असो आहा वो बरोबर ना वो अजून पियेता हे अजून उलयता सारकें पूण देवान कितें म्हणलें आकार ना वायट आहा काळोख आसा देवान कशें म्हणलें देवान कितें म्हणलें उजवाड जा प्रेज गॉड सो हितून आमी कितें शिकोवंक शकता देवा भाशा आमी तरी जावंक जाय जाल्यार पयले सुवातेर देवा भाशा आमी उलोवंक शिकोवंक प्रेज गॉड देवा भाशेन आमकां वागोवंक शिकोवंक जाय जाल्यार पयले सुवातेर आमी आमची उतरां उलयता ती उतरां बदलूंक जाय प्रेज गॉड देवान म्हणलें उजवाड जा आनी मागीर कितें देवान म्हणलें उजवाड जा आणि उजवाड जालो प्रेज गॉड सो आमच्या जिवितांत आमी काळोख पळयता आनी आमी काळोखूच आहा म्हणल्यार कितें जातलें काळोखूच उरतलो आनी काळोख आनी जातलो प्रेज गॉड देवा भाशेन आमकां तरी जावंक जाय जाल्यार पयले सुवातेर आमी आमची उतरां बदलूंक शिकोवंक जाय हे पयली आमच्या जिवितांत करेक्शन येवपाक जाय प्रेज गॉड कित्याक देवान म्हणलें स्टार्टिंगसान दिसता दिवस ताणें उलोवंक ना पूण ताका जाय दिवस हो उलयलो प्रेज गॉड थँक यू जीसस सो देवान म्हणलें उजवाड जा आनी उजवाड जालो आतां आमी सोदपाक हें कशें हें घडपाक जाय कित्याक एक गोश्ट आमी वाचताना पयलीं वाचताना बायबलाचेर दवरला देवाचो आत्मो पृथ्वीचेर भोंवता तो कोण पवित्र आत्मो आतां पवित्र आत्मो म्हळ्यार प्रेज गॉड पवित्र आत्मो म्हळ्यार आमच्या भितर कशें भोंवता प्रेज गॉड पांच दिन पयलीं घेतला त्या दिसासान पवित्र आत्मो आमचे भितर रीत घेवन आसा प्रेज गॉड आमी ते मागीर शिकया पूण ही आतां देवा भाशेन आमकां वागपाक पयली गोश्ट म्हणल्यार कितें देवा भाशा आमी उलोवंक शिकोवंक जाय दिसता ती वस्त उलोवपाची न्हू पूण दिसना ती वस्त म्हणजे म्हाका वस्त पळय जाय म्हाज्या जिवितांत कोणाक पिकोडी जाय जाल्यार पिकोडीची वस्त उलोवंक जाय कोणाक कामाची गरज जाल्यार काम मेळलें अशें उलोवंक जाय देवान कशें म्हणलें उजवाड जालो तशेंच म्हाका म्हणूंक जाय म्हाका काम मेळलें कोणाक कामाची गरज आसा तेणें म्हणपाचें म्हाका काम मेळलें आनी बरें काम मेळ्ळें आतां आमी बेश्टेच तें म्हणल्यार जायना न्हू एक एविडन्स पळय प्रेज गॉड कितल्या जाणांक दिसता की देव आमच्या देवाक पळोवपी आसा आमच्या जिवितांत बरें हाडपाक वायट हाडपाक बरें आमच्या जिवितांत वायट आमच्या जिवितांत येवपाक देवाचें दवरलेलें आहा ओ म्हाजें दवरलेलें आहा कोणाचें मनशाचें दवरलेलें आहा प्रेज गॉड ओ देवाचें दवरलेलें आहा आमचे ओके काम करूया कित्याक आतां गव्हर्नमेंट आतां म्हणल्यारूच जायना न्हू रिटर्न गव्हर्नमेंट जावं न्हू मागीर काय कोण जाता सारकें ना प्रेज गॉड ओके प्रोव्हर्ब्स 18:21 प्रोव्हर्ब्स 18 म्हणचे थँक यू जीसस हालेलुया हालेलुया थँक यू जीसस प्रेज गॉड
Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, our Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. For class. तू किते उलोयताय तू कितें उलयताय ताचेर वेल्यान तुका जिवीत वो मरण फावो जाता तू कितें उलयताय ताचेर वेल्यान तुका जिवीत वो मरण फावो जाता आता कितें बरयलें आहा तूं कितें उलयताय तेचे प्रमाणे तुका जिवीत आनी मरण फावो जाता प्रेज गॉड आमकां एक खबर आसली आमकां कितें दिसतालें देवाचें बरयलें आहा वयली ना सारकें आनी आमी देवाक मागताले आमच्या जिवितान उजवाड हाडपाक सारकें आमी देवाक कितें मागताले आमच्या जिवितान देव प्लीज उजवाड हाड प्रेज गॉड पण देव स्टार्टिंगचा कितें म्हणटा काळोख आसता तेन्ना उजवाड जा सो आतां आमी कितें वाचलां जिवीत आनी मरण मनशाचेर जिवेर आसता प्रेज गॉड आता आम्ही पयला मरण दोळ्यांनी आम्ही पयला काढलो आमकां बरे फिलींग जाता दूख जाता तेजेर आम्ही पयला काढलो आम्ही दुयेंस पयलें कशें पांयान दुखता पाटीन दुखता सारकें तें दुयेंस कशें उलयता पूण तें आमी उलयता वो दिसता ते प्रमाणे उलोवपाचें वो देवा कशें उलोवपाचें सो आतां कोणाक दूख आसा जाल्यार तेणें कितें उलोवपाचें आरे दुखाचें प्रेज गॉड आनी कितें उलोवपाचें आनी कितें उलोवपाचें कोणाक खबर आसा प्रेज गॉड पळय आमी कितें शिकता न्हू हें बारीक पूण मोग इम्पॉर्टन्स म्हणजे एका गरजेचें प्रेज गॉड एका मोल आमी सारको वयलो दिवता हें जर आमी करेक्शन केलें आमच्या जिवितांत फुडली आमची पावलां सारकी पडोवूंक जाय प्रेज गॉड कित्याक देवान आमकां आपले भाशेन वचता आनी तेका जाय की आमी देवा भाशेन शिकपाक देवाचें उतरां देवा भाशेन जावपाक आमी शिकपाक आनी दिसा दिसपटे देवा भाशेन आमी चलपाक प्रेज गॉड सो थोडे करेक्शन करपाक पुरो आनी दिसा दिसपटे पळय करेक्शन करता ती दिसा दिसपटे आमी पवित्र उद्देशी आमकां देवान घालून आमी शिकपाक जाय प्रेज गॉड थँक यू जीसस आतां आमकां कुडींसान दूख आमचे कडेन उलयता दूख आमचे कडेन कशें उलयता बोर जाता दुखता तेन्ना ती मातशें कडेन दूख उलयता सारकें प्रेज गॉड आतां लायटीचें बिल येयलें लायटीचें बिल लायटीचें बिल केन्ना उलयता आमचे कडेन ना प्रेज गॉड पूण डेट मागीर पावली मागीर कितें जाता लायटीचें बिल आतां येयलें 5,000 बँक बिल आहा 2,000 आतां कोण उलयता कोणाची बिल 5,000 तुका पयता आनी बँक स्टेटमेंट म्हणटा 2,000 दोनूय डॉक्युमेंट डेलिव्हर उलयता प्रेज गॉड उलयता की ना प्रेज गॉड पळय देवान पयलो काडलो देवान पयलें आकार ना त्यो वस्तू देवा कडेन उलयताल्यो प्रेज गॉड पूण देवान वस्तू पळय उलयता तेजेर तेणें मन दवरून ना पूण तेणें आपल्याक कोण पळय जाय आपल्याक
वर्ड्स आहे तीच तो उलयलो प्रेज गॉड समजलं ओके आता एक उदाहरण घ्या कोणाक पुढीचे पेपर दिले कोणाक पुढीचे पेपर दिले आता बघा प्रेज गॉड ओके बरे वचन ऐका तुम्ही ऐकताना तुम्ही बरे वचन ऐकून जाल्यार आताच 3 पॉइंट दुःख भावलेले आहात ते ऐकता तुमच्या पुढील होते प्रेज गॉड ओके बरे वचन माझ्या पोटात काम ऐकवत आणि देवाचं उद्धाराचे काम ते पवित्राचे काम ते पूर्ण काम करतात प्रेज गॉड थँक यू जीसस वी टूक मार्क 16 थँक यू जीसस ओके आता ती बरे पीठ आता किती लावली पीठ ती आमच्या बरे उलयतात आता कोण दोन आम्ही उदाहरण घेतले एक ते रॅकेटचे आणि दुसरे आमच्या पुढे दुःख भावलेले आमकां सारखे ना ती गोष्ट आमच्याकडे उलयतात प्रेज गॉड आम्ही एक स्क्रिप्चर घेया ओके त्या 2 Corinthians 4:18 2 Corinthians 4:18 प्रेज गॉड देवाचे उतर पळयला आमकां कितें शिकयता प्रेज गॉड कित्याक देवाच्या उतरान आमकां देवाची वळख मारता होय कित्याक देवाची वळख आमकां कशी मारता देवाची उतरां प्रेज गॉड ओके म्हणटोच दोळ्याक दिसती पोटाक तसल्या वस्तूचेर आमी आमचे ध्यान मन लायना पूण दिसती पडना तसल्या वस्तूचेर दिसती पडटात त्यो वस्तू कोणाक वेळ पूण दिसती पडना त्यो सासना प्रेज गॉड ओके आता पयली कितें म्हणटा ज्यो वस्तू पयली दिसती पडटा तेजेर आमी राखण दवरून कोण म्हणजे राखण दवरून उपकार ना कतो म्हणजे पयले दोन लागले म्हणटोच दोळ्याक दिसती पडटा तसल्यो वस्तूचेर आमी आमचे ध्यान मन लायना ओके प्रेज गॉड आमकां कुडीन दूख आसा होय आमकां कुडीन दूख आसा ओके ना देवाचो उतर म्हणटा जी वस्त आमकां पयली दिसती पडटा दिसता की ना तेजेर आमी ध्यान मन दवरून फावना हो उपकार सारकें पळय देवा भाशेन आमकां शिकोवंक जाय म्हणजे देवाच्या उपरांत आमी आमकां आतां ट्रेनिंग दिवंक जाय देवा भाशेन आमकां जावपाक प्रेज गॉड सो देव कितें म्हणटा ज्यो वस्तू पळय तुका दिसता तेजेर तूं ध्यान मन दवरिना प्रेज गॉड जाता सगळो कशें जाता देव कितें म्हणटा पळय ज्यो वस्तू तुका दिसता तेजेर तूं ध्यान मन दवरिना जाता अशें करूं प्रेज गॉड पळय आमी स्वताचो प्रयास करूंक जाय देवान आमकां मनशाक आपल्या भाशेन रचला प्रेज गॉड आनी देव दिसता त्यो वस्तूचेर तो ध्यान मन दवरिना प्रेज गॉड सो आमी पयलीं सगळ्याक आमकांच वळखूंक गरज आमी कोण देवाची भुरगीं आनी देवान आमकां आपल्या भाशेन रचल्या जे भाशेन देव वाडटा ते भाशेन आमकां वाडपाक देवान भितर आमचे भितर सगळी पयली दिल्या प्रेज गॉड सो आमी अशें म्हणून उपकारना ज्यो वस्तू म्हाजे कडेन उलयता ज्यो वस्तू म्हाका दिसता त्यो वस्तूचेर म्हाका ध्यान मन दवरूंक जाय
प्रेज गॉड माझे भितर देवाची पवित्र आसा माझे भितर देवाचो पवित्र आत्मा आसा आणि आमचे भितर पळय कृपा आसा ती म्हाका घडय दिता देवा भाशेन देवाच्या उतराक परपणे चलता प्रेज गॉड आम्ही स्क्रिप्चर घेतलो एफिशियन्स 1:3 सगळी लेसन आसा आमचे जिबेर आसा भितर आसा आत्म्यान आसा कितें शिकता प्रेज गॉड देव सगळी लेसन आसा देवान आमकां वचन लेसन भरपूर करपाक पयल्या ती लेसन आसा प्रेज गॉड लेसन म्हणजे देवाची भरपूर आमचे भितर आसा देव म्हणटा जो वस्तू तुका पळय दिसता तेजेर तूं दान दवरी नाका ती शक्ती वा ती पळय म्हाजे भितर आसा आनी तेका लागून देव म्हणटा जी वस्त पळय तुका दिसता तेजेर तूं दान दवरी नाका प्रेज गॉड थँक यू जीसस सो जी वस्त आमकां दिसता ती वस्त आमी दान दवरूंक जाय जाल्यार आमी इतलेंच वस्त मागपाचें देवाक पळय देव पळय स्टार्टिंगेसान उलयलो तीच पद्दती आमचे भितर आसा प्रेज गॉड कित्याक देवान आमकां आपले सारकी रोचल्या प्रेज गॉड आनी आपलो आत्मो आमचे भितर बाप्तिस्मा उरलेली आमचे भितर तो आसा प्रेज गॉड आनी पवित्र आत्मो समज जर काम करूंक जाय ताका आमच्या तोंडासान जिविताचें उतर म्हणजे देवाचें उतर आमी उलोवंक खूब गरजेचें प्रेज गॉड समजलें फुडें वचून दिसती पोटाक कसल्या वस्तूचे आमी आमचे दान लायना पूण दिसती पडना कसल्या वस्तूचे दिसती पडटा त्यो वस्तू गडद वेळ उरता गडद वेळ उरता ओके आता पहिले आमी समजलें आमचे भितर पळय आहा दिसता त्यो वस्त तेजेर आमी दान दवरूंक शकता हो दान दवरून आमी शकना म्हणजे आमकां दान जरी दवरूंक नाका आमकां दिसता त्या वस्तूचेर जाल्यार देवान आपली पद्दत आमचे भितर पयलींच दिल्या प्रेज गॉड आतां दुसरें कितें म्हणटा दुसरें म्हणटा जी वस्त दिसना तेजेर तुमी दान दवरा प्रेज गॉड पत्ते वाचया ओके रीड सेकंड पार्ट आता प्रकार जाता तो सारखे ऐका म्हणतो दोळ्या दिसती पडटा कसल्या वस्तूचे आमी आमचे दान लायना पहिली वस्त जी वस्त म्हाका दिसता तेजेर आमी दान दवरूंक जायना आनी आमी लायना कित्याक आमच्या भितर ती पदवी देवाची पदवी ऑलरेडी आसा प्रेज गॉड आनी फुडें पूण दिसती पडना कसल्या वस्तूचे दिसती पडटा त्यो वस्तू गडद वेळ उरता आता देवान काडला पयलो सगळे आकार जाले पयल्या जाले सारके आनी तेतून देव कितें म्हणटा उजवाड जावं प्रेज गॉड आता या आमी सोदपाक पयली वस्त कितें म्हणटा देव आता वेवस्थीत केलें जाता जी वस्त तुका दिसता तेजेर दान दवरपाचें न्हू पूण जी वस्त तुका दिसना त्या वस्तूचेर तुमी दान दवरा प्रेज गॉड ओके आता देवा कडेन उजवाड जाता जी वस्त ना तुजे कडेन जाल्यार ती वस्त दिवंक शकता तूं जी वस्त म्हाजे कडेन ना ती वस्त हांव दुसऱ्याक दिवंक शकता
प्रेज गॉड जी वॉस माझ्या कडेन ना ती वॉस म्हाका दुसऱ्याक दिवंक शकता कितले वॉस म्हणटा कितले ना म्हणटा कितले ना म्हणटा जी वॉस माझ्या कडेन ना ती वॉस हांव दुसऱ्याक दिवंक शकता ना प्रेज गॉड आता देव उजवाड जावन कितें म्हणटा प्रेज गॉड आता आम्ही ते म्हणटा जी वॉस माझ्या कडेन ना ती वॉस म्हाका दुसऱ्याक दिवंक शकता वकील प्रेज गॉड आता देव कितें म्हणटा उजवाड जाव म्हणले हेचे म्हणटा कितें एक जागो आसता त्या जाग्याचेर ज्यो वस्तू पळयता त्यो थिंग आसा म्हणजे आत्मीक वाठारांत ह्यो वस्तू आसा उजवाड आत्मीक वाठारांत पयलेच आसलो प्रेज गॉड खंय आसलो आत्मीक वाठारांत उजवाड आसलो प्रेज गॉड फिजिकल वाठारांत उजवाड नासलो म्हणजे दिसता कितें काडलो तिका उजवाड ना पूण आत्मीक वाठारांत उजवाड आसलो तेका लागून देव म्हणटा आत्मीक वाठारांत पळया दिसना त्यो वस्तू दिसना त्या संवसारांत पळया वा दिसना त्या आत्मीक संवसारांत पळया प्रेज गॉड सगळ्यो वस्तू तिगा पळया दिसना त्या वाठारांत प्रेज गॉड सो देवान कितें म्हणलें उजवाड तो दिसना त्या वाठारांत आसलो तो उजवाड तो उलयलो प्रेज गॉड सो आमी एक पडास दवरले सगळ्यो वस्तू पळय देवान आपल्या उदरा प्रमाणे सगळ्यो प्रॉमिस केला भाशण सगळ्यो भाशण त्यो सगळ्यो वस्तू आत्मीक वाठारांत ऑलरेडी आसा प्रेज गॉड खंय आसा आत्मीक वाठारांत तेका लागून देव म्हणटा ज्यो पळय तुका दिसता त्यो आत्मीक वाठारांत ना त्यो संवसार वाठारांत समजला पण म्हाका आत्मीक वाठारांत वस्तू आहा त्योच वस्तू उलोवंक जाय प्रेज गॉड उतर म्हणल्यार देवाचें उतर म्हणल्यार आत्मा प्रेज गॉड देवाचें उतर म्हणल्यार जिवीत हे उतर देवाचें उतर जें ऑलरेडी आसा खंय आसा आत्मीक वाठारांत आसा त्यो देवाचें उतर म्हणल्यार देवाची भाशा त्यो भाशा आमी उलयता आमच्या जिवितांत दिसना त्या वाठारांत आसा आमी त्यो उलयता तेन्नाच ती दिसना त्या वाठारांत म्हणजे आमकां ती दिसती पडना त्या वाठारांत आसा दिसता त्या वाठारांत हाडूंक आमी शकता प्रेज गॉड आनी देवान ही शक्ती आमकां दिलेली आसा देवान तेकाच लागून देवान आमकां आपले भशेन रचलेले आसा ज्यो वस्तू पळय दिसना त्यो वस्तू आमी उलोवन त्यो दिसता त्या वाठारांत आत्मीक वाठारांत आसा दिसता त्या वाठारांत आमी हाडपाक शकता प्रेज गॉड थँक यू जीसस हालेलुया तेका लागून ते म्हणटा टू कोरिंथियन्स 4:18 ज्यो वस्तू पळय तुका दिसता तेजेर तूं दान दवरना सो दान दवरता आत्मीक वाठारांत कित्याक आत्मीक वाठारांत ज्यो वस्तू पळय आसा तेजेर तूं सुबेज आनी सगळो दान दवर प्रेज गॉड आनी जितले तूं दिसना त्यो वस्तू म्हणजे देवाच्या भाशणाचेर तूं दान दवरता त्यो वस्तू तें तुज्या जिवितांत तूं हाडूंक शकता प्रेज गॉड देवा भाशेन हालेलुया थँक यू जीसस स्वतः जाल्यार आपण ते रिपीट करता कितल्या जाणां सजवा ओ कितल्या जाणां सजवना ते आपल्या घरा कित्याक हे रोज खूब गरजेचे प्रेज गॉड थँक यू जीसस ज्यो वस्तू देवान उजवाड जावप बेसो म्हणटा तेका खबर आसा की आत्मीक वाठारांत उजवाड ऑलरेडी आसा प्रेज गॉड तेका लागून त्यो उजवाड जावप तेणें अशें म्हणलें आनी तेन्नाच ती उजवाड जालो सो म्हाज्या जिवितांत समज कसली बेगोडी जावं कसलें तेजी आमकां बरोबर जावं जाल्यार कितें उलयलें पयले स्वतें दिसता ते वस्तूचेर आमी ल्हान दवरताली तें सोडपाचें आनी दिसना ते वस्तू देवाचें प्रॉमिसेस वा देवाचे भाशणाचेर आमी ल्हान दवरपाक गरजेचें प्रेज गॉड
Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Okay, whatever. Yeah. Wait. We completed that. Yeah, okay. Completed that. Motor. Doria. Isi. Porta. Tosya. Osuche. Ami. Amche. Ramon. Laino. Praise God. So when अभी ये सोचने लगता है जो का वस्तु तीसरी पढ़ना जगह में दान में दोनों भावना और जो वस्तु कोई ऐसा आत्मिक वर्णन का वस्तु तेज रवि दान में बोलता है अंतिम आत्मिक वर्णन से या वर्णन जब तीसरा वर्णन पति होते हैं देवापासून देवापासून बोललो ते भाषण आम्ही बोललो गरजेचे किला जीवनाचे वर्णन कोणाचे बोललेला असता म्हणजे सो आम्ही समजतो दिसणारी वस्तू म्हणून शकतो आणि उलोपा शकतो जर जो वस्तू आत्मिक वर्णन वेळ असा तो आम्ही या वर्णन शकतो प्रेज गॉड थँक यू जीसस सो देवापासून वापा ये गरजेचे आता आम्ही सिस्टर कंटिन्यू होते आता या शिकला त्याच्यावरच आम्ही होली स्पिरिट प्रमाणे आम्ही कन्फर्मेशन करतो ओके प्रेज गॉड थँक यू जीसस प्रेज गॉड दिस Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. So we just saw आम्ही आता कळला that we don't speak what we see. आम्ही दिसता ते वस्तू लेला In the beginning, और अवसा God saw darkness, देवान काळो कळलो but He did not say there is darkness. पण तेणे दिसता ते काळो उलवला So are we created in the likeness and image of God? देवान आमकां आपल्या भाशेन वस्तल्या Yes. So are we supposed to speak what we see? जर आम्ही दिसता ते वस्तू उलवले No. So then what are we supposed to speak? सो आम्ही किती उलवपाचे गरज The unseen. आम्ही दिसना ते वस्तू उलवले Now we saw in 2 Corinthians 4:18. आम्ही पहिले 2 कोरिंथियस 4:18 वर्ड We do not look at things which are seen, आम्ही दिसता तेजे वस्तूचेर दान दवरिना but at things which are not seen. पण जो वस्तू दिसना तेजे The scripture says things which we do not see, doesn't say things which does not exist. देवाचो प्रकार जो वस्तू आमकां दिसना अशें न्हू की तो वस्तू नाच So there are two kinds of things, things that we can see in the physical, things which are real but in the unseen. सो दोन वस्तू आसा ज्यो वस्तू आसा आमकां दिसता त्यो दिसता पळय त्यो फिजिकल आनी दुसरी म्हणटा ती दिसना पळय ती दिसना त्या वाठारांत आसा आत्मीक वाठारांत So let me ask this question again. How many of you want physical healing? Raise your hand. आम्ही सत्ता कोणाक फिजिकल हिलिंग जाय कोणाक पेपरोडी जाय कोणाची पेपरोडी किंवा पोतून आंदोलन करा Raise your hand. Okay. How many of you believe those who raise their hand? Believe God will heal you? Raise your hand. कोण आम्ही आता हातवर लागले तेका पसेच जाता कितले जाण अशे म्हणटा की जेजू आमकां बरो करतलो You will not say God. कितले जाण म्हणटा असो म्हणटा की जेजू आमकां बरो करतलो ओ पेपरोडी दितलो पेपरोडी दितलो प्रेज So, God will heal you. देव तुका पेपरोडी दितलो Then why are you raising your hand? प्रेज गॉड Okay, God will ask the question. ओके पतेच जाता कितल्या जाणांक दिसता की जेजू आतां तुमकां बरो करतलो तुमकां पेपरोडी दितलो पतो नागरिक कोण दिसता ते प्रेज गॉड
जितल्याने हात वर काढला त्याचा आन्सर wrong. 1 Peter 2:24 says, 1 Peter 2:24 where by his wounds. जेजूच्या Okay, गायीने you read the last line, we will read it. 1 Peter 2:24, only the last line. You can read. One Peter 2:24. आम्ही सगळी रिपीट करूया. त्याच्या गाण्याने त्याच्या गायीने तुम्ही बरी झाल्या. तुम्ही बोली झाला. Say that again. त्याच्या गायीने तुम्ही बोली झाला. Again. त्याच्या गायीने तुम्ही बोली झाला. So by his wounds you will be healed, correct? म्हणजे त्याच्या गायीने तुम्ही बोली झालोगे. होय ना? बोली झालोगे. Okay, how many of you believe God will heal you? Raise your hand. किती जणांचे म्हणता की जेजू तुमका पेपणी दिलो पातळ करा. See? That means you're not paying attention. ओके ऐसा करना म्हणजे की आम्ही किती एका वास्तवामध्ये तुम्ही नाम दिना. प्रेस करा. बरोबर. Again, ask the question. How many of you believe God will heal you? किती जण दोन्ही चिंता की जेजू तुमका पेपणी दिलो. किती जण विचार की जेजू आमका आता पेपणी दिलो. God will not heal you. God has already healed you. देवा तुमका पेपणी दिवचो ना तू देवा ऑलरेडी पेपणी दिल्या. This healing is already made available for you, but it is not in the seen, it is in the unseen. ही पेपणी पण देवाच्या उतराप्रमाणे आम्ही पळयता ती पेपणी ऑलरेडी देवान दिल्या पण ती पेपणी आतली वाटात ती दिसोना वाटात आसा. That's why 1 Peter 2:24 doesn't say God will heal, it says God has healed. The healing is already done, but the healing is not in the physical, the healing is in the unseen. त्याका लागून 1 Peter 2:24 म्हणटा तुझी पेपणी जेजून ऑलरेडी तू आमका दिल्या त्याच्या काय उद्देश तुला ऑलरेडी पेपणी गावल्या पण ती पेपणी दिसता त्या वाटात ना ती आत्मिक वाटात व दिसोना त्या वाटात आसा. That's why faith is the evidence of things not seen. त्याका लागून भावात म्हणजे वर्स आम्ही स्वतंत्र दिसोना होते. So the written word of God shows me the unseen. देवाचे उत्तर बरलेले उत्तराप्रमाणे आमका कळून येता ती वर्स दिसोना होते. And now I don't speak what I see, I speak the unseen through the written word of God. त्याका लागून आता हांव दिसता ती वर्स उलयना पण जी वर्स बरलेली आसा तीच वर्स हांव उलयता. That's when I see the healing happen. तेन्नाच ही म्हाका पेपणी दिसता त्या वाटात घडोवन येता. Okay, now we are going to practically demonstrate 2 Corinthians 4:18. How many of you are ready? आम्ही आता पळय शिकल्या 2 कोरिंथियन्स 4:18 प्रमाणे हे आम्ही आता प्रॅक्टिकल पळयता. दिसोना ती वर्स दिसता त्या वाटात कितले जाण रेडी आसा कितले जाण तयार आसा आपण बघा. Nobody is ready except प्रेस us. So we go. Come. वस्ताना आम्ही Again. कोणाला Again. ओके आता आम्ही शिकल्या 2 कोरिंथियन्स 4:18 दिसोना ती वर्स आसा ती Say आसा the scripture they will know. Okay. दिसोना ती वर्स आसा ती आम्ही प्रॅक्टिकली पळया ती फळ्यात आसा ना. सो आम्ही उदाहरण घेया आमच्या जिवितांत कितले जाण ही वर्स पळोवपाक आशा आसा कितले जाण हे पळोवंक सोदता हे फळ्यात. All those who are raising hands stand. जो कोणाने आगोर काढला तिला उभे राहा तिला उभे राहा बदल उभे राहा. When you speak in Konkani alone, they respond. When it comes to English and Konkani, they don't respond. कोणाक हे पळोवंक जाय
ये वॉज ती दिसोन आली वॉज आसा की ये आमी एक्सपीरियंस जाते खूब नॉसे कितें जावले रिकॉर्ड जावं कितें जावं कॉर्नर दोन जावं Okay, those who want physical healings and ओके जर फिजिकल हिलिंग जाय ती उबी फिजिकल हिलिंग कोणाक एकदम पुढे जाय ती उबी रावची okay, all those who are standing, close your eyes. जितली उबी आहा तेणी दोळ्यां रावचे In the beginning, so many of you raised hand. Those who want to, okay, those who want to experience, the healing is done, but those who want to experience hand. पळय कोणाक पळय एक्सपीरियंस करूंक जाय ही हिलिंग ती उबी राहा प्रेस कर त्यो तुमची उलयता Oh, okay. All of us are healing now. प्रेस कर Yes, okay. Close your eyes. तर कोणाला Don't focus on the physical sickness. फिजिकल म्हणजे दिसता तेजेर दाम दवरी नाका Don't get distracted. Close your eyes. दोळ्यां दामा आनी हिंगा थिंगा पळोवं नाका Anybody else who needs healing, please stand wherever you are. आनी कोणाक उबे रावपाक दिसता आनी कोणाक हिलिंग जाय जाल्यार उबे रावचें You're not going to see the sickness in your body. Look at Jesus on the cross. दुयेंसाचेर दाम दवरी नाका फकत दोळ्यां दामा आनी जेजूचेर उसरार आसलेले जेजूचेर नजर मार The Bible says देवाचें वचन म्हणटा Jesus took all the sickness on his body. जेजून सगळी दुयेंसां आपले कुडीन घेतली He took all our infirmities, all our disease, all our pain in his body. सगळी दुख तुजे भितर आसली सगळी पळय काळोसा दुयेंस तुजे भितर आसली ती सगळी जेजून आपले कुडीन घेतली The word of God says every bone of Jesus' body came out of joints. देवाचें वचन म्हणटा सगळी देवाच्या कुडीन जेजूच्या कुडीन पळय हाडां आसली ती सगळी आवट केली म्हणजे डिस्जॉयंट जाली Come on, close your eyes. Don't open your eyes. Close your eyes. Don't look here and there. दोळ्यां दाखोवन दवरा तुमची नजर जेजूचेर आसुनी जेजू कुसाक तेका पळयता आनी केन्ना पळयना See the unseen. पळय दिसोना ती वस्त The unseen is more real than the seen. वस्त पळय दिसोना ती म्हणल्यार खरेंच दिसता ती वस्तू परस Psalms 22 says every bone in the Jesus' body was visible. स्वतः बाईस म्हणटा सगळी तेजी हाडां जेजूची हाडां दिसताली Every bone in his body came out of joints. सगळी तेजी कुडींतली हाडां भायर गेले जॉयंटांनी भायर गेले Every organ in his body was damaged. सगळी तेजी कुडींतली ऑर्गनां ऑफ ते काळीचो पोटांतले सगळी भायर गेले The book of Isaiah says Jesus' face, his appearance was beyond human appearance. इसाकाच्या बुका प्रमाणे तेजे तोंड पासून इतले गायब जालेले ताका जेजू ओळखूंक पासून जायनासलें His flesh was torn open. तेजे मांस सगळे कुडींतल्यान भायर गेले Every hit that was given on Jesus, his flesh was open and the wounds were visible. एक चाव तेजे पळय ते मारताले ते चापाक वयर तेजे मांस भायर येताले Because he took your sickness on his body. कित्याक सगळी तुजी पळय पिडा जेजून आपले कुडीन घेतली Every bone in his body came out of joints because he took every problem in your bone in his body. सगळी तेजी हाडां डिस्जॉयंट जालेली आनी सगळी ती दिसताली कित्याक सगळी पळय तुजी दुयेंस पिडा तुजे कुडीन आसली तेणे आपणाक आपले कुडीन घेतली See Jesus on the cross, his whole body bleeding. जेजू पळय जेजू कुसार पळय तेजी आख्खी कूड रोगटान भरलेली आसा The Bible says he was naked because he took your shame. देवाचो वचन म्हणटा जेजू बिनलो आसलो कित्याक ताणें सगळी लॉज आपल्या घेतली And Jesus from the cross is looking at you and telling you,
Lord, I love you. जेजू कोसाना तुमका तुमच्याकडे उलयता आणि म्हणटा दोळे पुता हांव तुजो कोप करता. I took your pain, I took your curse on myself. हांवें सगळी तुजी दूख सगळी ती शिरा आपणे आपल्याक घेतली. By my wounds you are completely healed. माझ्या गायांनी तू कंप्लीट सारखी बरी जाली. As you are seeing Jesus on the cross, the healing power is flowing into you. आता पळय जेजू तू पळयताय तेन्नाच जेजूच्या कुडींसान जेजूच्या गायनीसान तुजे कुडीन पेकोडी तुजे कुडीन भितर सरता. Every sickness in your body is sucked into Jesus' body. सगळी दुयेंसां जेजूच्या कुडीन ओढून घेतली And His healing power is flowing into you right now. आणि तेजे गायन बोललेली कुडींसान रक्तान बोललेली कुडींसान तुजे कुडीन ती पेकोडी भितर सरता. Don't open your eyes. दोळे उगडे नाका. Right now, the healing power of Jesus, life of Jesus, is flowing into you. जेजूच्या गायनीसान तो पावर आणि जेजूचे जीवन तुका तो पेकोडी जाय तिका आताच्या आता भितर सरता. As you're seeing Jesus on the cross, जे भाशेन तू जेजू कुसार पळयताय the blood of Jesus is cleansing you right now. देवाचे रगत तुका नवे करता साफ करता. Every pain, every sickness in your body is sucked into His body. सगळी पळय तुका आसली तुजे कुडीन ती सगळी देवाचे जेजून आपले कुडीन ओढून घेतली. Open your mouth and say, Jesus, by your wounds I'm completely healed. देवा तुमचे तोंड उघडा आणि म्हणा जेजू तुझ्या गायनी हांव बरी जालें. येशू तुझ्या गायनाने बरी जालें. Keep saying. जेजू तुझ्या गायनी म्हाका पेकोडी मेवली. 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 दोळे बंद करात. दोळे बंद करात. थिंगा पळय नाकात. जेजू तुझ्या गायनी म्हाका पेकोडी मेवली. जेजू तुझ्या गायनी म्हाका
जय